પાપ છે એની બધા છે એની પવિત્રત્મ્ય છે નવી આમચા સુમિયા જેઝુ ખ્રિસ્તચી કૃપા દેવાચો મોગ આની પવિત્રત્મ્ય સો એક વર્ડ તુમચે સવે આસો બળો જુઝુતે મગચા ભવનાને પીણીનો યા સકાળીંચે વેળા બળો જુઝુન કેલ્યા સ્વરૂપ કરાંગર ગાંધી હું કમી હંગ સરા સાવ અને પ્રત્યેક સાવનો આમચ્યા દિસપટ્યા જીવિતાંત તાચી હાજરી તસો સંગાત આમકા સુધાંસ મેળલા જૈત્ય સંદર્ભાની આમચ્યા ગરસાંત તાચી આશીર્વાદા આમકા ફોવ જલ્યાન યા સર્વ દેણ્યા પસોત અર્ગન દિતા આસતના હે મિસાચે બલિદાન આમી ભેટોંક ફુડે સરચ્યા પહેલે આમચે તાવન કે તે સુખી ઘડલા જલ્યાર આમચ્યા ઉતરાની કરણ્યાની યા સુખીંચે વક્ષણે એ ઘડી ભર મૌન રહોન માગુન ઘેવ્યા કણ જનતાઉં દોગ દર થલ્યાંગ બક્ષણે વિંચા દુકા બાપાં દડલા સોમિયા કા કુલ્ટકર સોમિયા કા કુલ્ટકર તું ફાત ક્યાં ગા પોંકા ઇલાય ક્રિસ્તા કા કુલ્ટકર ક્રિસ્તા કા કુલ્ટકર અમચે કતિબના દીકર છાક તું દેવ બાપા ચો ઉજવ્યાગ બસલાય સોમિયા કા કુલ્ટકર સોમિયા કા કુલ્ટકર સર્વ પદવેદાર દેવ અમચી કા કુલ્ટ કરું અને અમચી પાદકા બક્ષું અમકા સાસનાચા જીવિતાક પાવો આમેન પ્રાર્થોયા સર્વ પદવેદારાની સાસનાચા દેવા તું અગણિત મવળાયસો બાપ તુજ્યા લગી માગતેલ્યાંક તાંકા ફાવો જલ્લે પ્રાસડ આણિ તાણી આશેલે પ્રાસડ તું દેતાય તુજે એકા કુળતીન સર્વ આમચી પાદકા બગસ આણિ જે આમી માગોંક ફુડે સરણાવ તે તું તુજ્યા ઉદારપણાન આમકા ફાવો કર આમચા સમયા તુજ્યા બધા જેઝુ ખ્રિસ્તા વરવી તો ખરો દેવ તુજે સ્વે પવિત્રત્મે છા એકપણા જીયતા આણિ રાજવડ સુલેતા સસ્મચા સસ્મા માલકી પ્રવાદેચા પુસ્તકંતલે વસાબ તુમી મુજે વિશી કઠિન ઉતરાં સાંગલ્યાન મુંતા સર્વેસ્પોર તરી તુમી વિસારતાત તુજે વિરોધ આમી કિતે મુળા તુમી મુળા સર્વેસ્પરાચી સેવા કરૂન કોસલોસ ફાયદો ના તાચો આજ્ઞા પાળોન વા દળબરાંચા સર્વેસ્પરા મુખાર કંટીન સોલોન આમકાં કિતે મેળતા દેખૂન ગરવ્યાંક આમી આતાં સદૈવ મુનતા નસ્તી મુનશાં સુફળ જતા દેવાચી તી પરીક્ષા કરતાત આની તાંકાં કાંઈસ વાઈટ ઘડના તેદના સર્વેસ્પરાચી બિરાંત ધરૂન આસલેલી મુનશા યા વિશી એકામેકા લાગી ઉલોંગ લાગલી આની સર્વેસ્પરાન ચીત દિવન તાંચે આયકાલે સર્વેસ્પરાચી બિરાંત ધરતાત આની તાચા નાવાન નાવાક માન દીતાત આની તાંચી નાવા તાચા દોળ્યા મુખાર એકા ઉગડસાચ્યા પુસ્તકાન બરયલી હાઉ કાર્યાક દેવંતલો ત્યા દીસ ઉલયતા તો દળબરાંસો સર્વેસ્પોર તી મુજે કરીત દાયજ જતલી આની જશે એક મુનીસ આપલી સેવા કરતલ્યા પુતાચી દયા કરતા તશે હાઉ તાંચી દયા કરતલો તેદના પ્રામાણિક આની ખોટા મુનશા મોદે દેવાચી સેવા કરતેલ્યા આની સેવા કરી નતલ્યા મુનશા મોદે અંતર આસા મૂન તુમકા નવ્યાન કળી જતલે પોળેયા જળત્યા આખ્યા પરી તો દીસ યતા સગળી ગર્વિષ્ઠ આની નષ્ટી મુનશા સર્વ્યાસારખી જતલી આની યંસો આસા તો દીસ તાંચે મૂળ આની તાળ દોરી નાસ્તના તાંકા ઉજાન લાસ્તલો મુંતા દળબરાંસો સર્વેસ્પોર પૂણ તુમકા મોજા નાવાચી બિરાંત ધરતલ્યાંક નીતિસો સૂર્યો ઉદેતલો આની તાચા કિરણાની ભલાયકી આસતલી દેવાચે ઉતર હે Oh, my God.
सर्वेस्मर तुमचे सवे आसो सालुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता जेजू ताच्या शिशांक सांगी लागलो तुमचे मदे एकल्याक एक इश्ट आसा म्हण चिंतया आणि तो मद्यानेर ह्या इश्टा सरशी वेता आणि म्हणता इश्टा म्हाका तीन उंडे उसने दी पैणार आसलो म्हजो एक इश्ट आवची तामगेर येवन पावला ताका वाडतो म्हळ्यार म्हज्या लागीं कांयच ना आनी चिंत्या तो ताचो इश्ट भितर थावन जाप दिवन म्हणटा म्हाका दोशी नाका दाराक खीळ घालन जाल्या म्हजी भुरगीं म्हजे फासलेंत न्हिदल्यांत आतां उठोवन तुका कांय दिवंक म्हजे बरबी जायना हांव तुमकां सांगतां इश्ट कसे पसोत उठोवन तो कांय दिवचो ना जाल्यारय लज नासता ताणें विचारलेले खातीर पुणे उठतलो आनी ताका जाय तितलें दितलो देखून हांव तुमकां सांगतां मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें कित्याक मागता तो हर एकलो घेता सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता तुमचे मदें कोण बापय आपलो पोत मास्टली मागीत जाल्यार ताका मास्टले बदलाक जीवदाळ दीत वा तांती मागीत जाल्यार ताका विचू दीत खोटें जावन आसुनूय तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्रत्म दिना जायत देवाची उतर हे बाळ जुजते मगाच्या भवानो आणि भयणीनो आसो देव भिरांत नाका हेरांची गिरांत आसो देव भिरांत नाका हेरांची गिरांत म्हज्या मुखार एक चार पांच फावटी डिवोर्साच्या हंताक पावल्ली जोडी येवन बसोवन उलयल्ली आसात
तंका दोनी पड़ती एक पटी उलंग सोड़ी ना लड़ाई जैसे कष्ट एक पटी चरकेजी पाड़ते उलयता आनी एक पटी चेडवाजी पाड़ता उलयता मागीर कितें आसलें संगता बसून तांचे लागीं उलयता आनी ह्या तीन चार पावटी ताणें आयिल्ल्या वेळार ताणें सांगचो एक कॉमन डायलॉग आसा एकच डायलॉग ताणें सांगचो सकडांनी चेड्याच्या पार्टीच्यांनी चेडवाच्या पार्टीच्यांनी आमचे भाग्यवंत कुटुंब फादर आमचे देवभिरांतीचे कुटुंब फादर आमचे मागण्याचे कुटुंब फादर हे चेड्याच्या पार्टीचे सांगतात चेडवाच्या पार्टीचे सांगतात आतां म्हाका कन्फ्युजन आतां कोण देवभिरांतीची कोण मागण्याची म्हणून म्हाका सांगूंक कळना ताणें डिसायड करून जालां आमी देवभिरांतीची आमी मागण्याची म्हणटा आसतना ती न्हय म्हण अर्थ इनडायरेक्टली तशेंच ती येवन सांगता न्ही ती तशेंच म्हण जाता आमी पूण ती न्हय म्हाका भाव भयणीनो आमी बरी म्हूण सांगूंक आमकां एकलो खोटो मनीस जाय आमी खंयच्याय रितीन बरी म्हूण सांगचें जाल्यार आमच्या मुखार आनी कोण गे बरी न्हय आसली म्हूण आसचें पडटा आनी आमी बरी म्हूण डिसायड करचें कशें ती बरी ना देखून आमी बरी असले संदेश आमच्या आयच्या वांजेलान तशेंच आयच्या पयल्या वचपान आमकां वाचूंक मेळटात मालकीचें पुस्तक मालकीचें पुस्तक खंयच्या फर्नेसुल्यांत आसा की नवेसुल्यांत आसा फर्नेसुल्यांत खंयसर आसा तें निमाणें निमाणो भोग मालाकी पर्णासोल्यांतलो आनी तांचो सड्ड अध्याय ना तीन आनी थोड्योच वळी आसच्यो आनी तिसऱ्या अध्याय थावना आयचें वाचप आमकां वाचूंक मेळटा आमी बरी वा न्हय तें कशें डिसायड करचे म्हणल्याक हांगासर बऱ्या तरान तांणी जाप दिल्या एक विशेश गजाल हांगासर कितें म्हळ्यार देवस लोकां विरोध फुर्याद दिता लोकांनी देवा विरोध घे आनी कोणा विरोध फिर्याद दिवेत पूण देवस लोकां विरोध फिर्याद दिता आनी म्हणटा तुमी म्हजे विशयान कठीण उतरां सांगल्यात आतां देवान कोणा कडेन फिर्याद दिवची प्रवादी कडेन सांगता तुमी तुमच्या लोकांनी म्हजे विशयान नाका जाल्यार सांगलां हें बारीक कश्ट जालें कित्याक म्हळ्यार दोगां दोगां उलयतात जाल्यार तिसरो पार्टीसो येवन मदीं येवन सांगता जाल्यार तुमी म्हजे विशयान नाका जाल्यार सांगून आसात म्हूण सांगचे जाल्यार तीं दोगां एग्री जातात की वय आमी सांगलां म्हणटात की ना कितें म्हणटात केदळां आमी केदळां सांगलां आमी कांय उलोवना तुज्या विशयान उलोवंक वचना म्हणटात अशेंच हांगासर लोक म्हणटा हांगासर बरयलां पळया तुमी म्हजे विशीं कठीण उतरां सांगल्यात म्हणटा सर्वेस्पर तरी तुमी विचारतात तुजे विरोध आमी कितें म्हळां आमी केदळां म्हळां आमी म्हणोंक वचना आनी जे देव तांकां सांगता तुमी कितें म्हळां थोडे भोंवटी शिदा तुमी पुरपुरल्यात थोडे भोंवटी चार जाणां मेळटा आसतना म्हजे विशीं पुरपुरल्यात वा तुमच्या नडतेनसून म्हजो आगौरव केला म्हळ्यार म्हजी विरांत तुमकां ना म्हजे विरोध तुमी पुरपुरूनच आसात हें आमी सगळ्या बायबलांत सुरूत आमी पळयल्यार आमकां पळोवंक मेळटा इज्रायल परजा केदळांय पुरपुरता केदळांय पुरपुरता कित्याक तांकां जाय जाल्लें तांणी आशिल्लें तांकां मेळोंक ना तांच्या इच्छे प्रमाणे कितेंच जावंक ना तशें म्हणटा आसतना पुरपुरोंक सुरू करतात आनी हे हांगासर देव परत तांकां उडास करता तुमी म्हज्या विशयान नाका जाल्लें कठीण उतरां उलयल्यात देवस तांचे विरोध फिर्याद दिता कसली फिर्याद ताणें दिल्ली आपणें मागिल्लें मेळना मात्र न्ही हेर पुरा बरें जावन आसात हेर पुरा बरें जावन आसात चार विशय थंयसर दिल्यात पयल्यान कठीण उतर देवा विरोध ताणें सांगलें जावन आसा सर्वेस्पराची सेवा करून कसलो फायदो आसा मिसाक वचून कलो फायदो आसा वा वाडे जमातीक वचून कितें फायदो आसा आनी कितें करन वा नव्या नाग वचून कोणाकय दान करन आनी कितें करन कितें फायदो आसा म्हणलें पयलें दर्शोवणें म्हळ्यार निराशी मनीस केदळे अशेंच उलयतात खंयच्यान ती तांकां बरो सोना कितें केल्यार हें जाय आसलें गे हें कर इजय गे हांकां कांय काम ना गे म्हणलें एक निराशेचीं उतरां दुसऱ्यान ताच्यो आज्ञा पाळून ताचे मुखार भियान चलोवन आमकां कितें मेळ्ळां देवाक भिवन आमकां कितें मेळ्ळां मिसावसून आमकां कितें मेळ्ळां
व आनी कि बोरे कर व भक्ति गाद आचरण कर आमक मेला धर्म सहायगी धर्मा वरवी आम जीवित बदला गे मैं सांगले वरी आमको वाड़ता गे आम काम कर जीव जेने गे असले वाद सभार आसा म्हळ्यार एखरे ती हंकराची उतरां कित्याक ही उतरां येतात गे म्हळ्यार आज आमी बऱ्यान आसा बरी भलायकी आसा सभाय आसा काम आसा खावंक जेवंक आसा अशें म्हणटा आसतना असली चिंतना आमच्या मतींत आमच्या तोंडांत येतात कित्याक आमी सावसाचे कित्याक मागणें करचें गरज आहा गी असली चिंतना येतात तिसऱ्यान हे सगळ्यांनी आयकूंक मेळटा सामान्य जावं नसते मनीस सफळ जातात कोण फळे पाड करतात ते बरोबर बरे जावन आसात कोण फळे दुसऱ्यांक बुडयतात ते बरे जावन आसात नसते मनीस बरे जातात सुफळ जातात आतां सवाल आमी विचारीचे सरले बाकीचे पुरो नसते म्हणोक म्हाका कोणें सांगला म्हाका कशें कळीत बाकीचे पुरो नसते सुफळ जातात बाकीचे पुरो नसते म्हूण सांगूंक म्हाका कांय तांच्या विशयान कळीत आसा गे कळीत ना आनी नसते आसले सगळे सुफळ जाल्यात म्हणून हांव कशें सांगतां तांकां चुकत तांची दूख कवळ्याची दूख कवळ्याक रेड्याची रेड्याक न्ही गे सो तांचे जिवीत खोटेपण ती आदार जाल्यार ती सुफळ जाल्यात म्हूण हांवच सांगतां म्हज्या दोळ्यांक दिसता जावं पुरो पूण तांच्या भितर तांच्या कुटुंबांत तांच्या जिवितांत कितें सगळें घडोवन आसा कितलीं तीं कश्टां आसात भायर दाखयना जावं पुरो पूण कितलीं तांच्या जिवितांत कश्टां आसात तें तांकां मात कळीत आमकां दिसना पूण आमी म्हणटा तीं नश्टीं जाल्यार खोटेपण करून आसल्यार तीं बरीं जावन आसात तें आमच्या दिश्टीचें आनी चवथ्यान आमी सांगचें आसा देवाची ती परिक्षा करतात तरी तांकां कांय वायट घडना ती इतलें पुरो नाका जाल्ल्यांक करतात देवाक विरोध उलयतात देवाक पातयेतल्यांक विरोध उलयतात आनी कितें करतात जाल्यार तांकां कांय वायट घडना कोणाक वत्तू तांचे जीव तांकां समान न्हीद पडटा की ना म्हूण कोणाक वत्तू आमकां वत्तू ना पूण जाल्यार आमी म्हणटा ती समान आसात आमकां मात्र कश्ट आमी बरी आसा देखून आमकां मात्र कश्ट हे सगळे आरोप देव आयकता आनी प्रवादी लागीं सांगता हांव आतां जाप दिता आयका देव म्हणटा हांव तुमच्या सवालांक जाप दितां कितें जाप पयली जाप देव म्हणटा हांव कार्याक देंवतलो हांव कामाक देंवतलो पुरा तुमी सांगलें पुरा सत जावंक पुरो तशें म्हणून हांव न्ही दोन पडलां म्हणून न्ही म्हाका कांय गोत्तू ना कोण कशें आसा म्हूण गोत्तू ना म्हणून न्ही सक्कड कितें करता तें म्हज्या दोळ्या मुखारच करता सक्कड म्हाका कळीत आसा पूण आयिल्लो वेळा आयिल्ल घडये हांव कार्याक देंवतलो आनी तो व्हड जाप दिता कितें म्हणून कोण देव भिरांतीन प्रामाणीकपणे जी येतात विश्वासपणे जी येतात तांकां म्हजें दायज कन्न घेतलो आनी तांची दया करतलो हें सगळें तुमच्या मुखार करता सांग बरो वायट करतली बरी जातात म्हूण तुमी चिंता जावंक बरो पूण तांणी तशें केल्लें वरी आमी तशेंच जायचें म्हूण तुमी चिंतून वसनाकात ती वायट करतात देखून ती बरी जाल्यात म्हणून तुमी वायट करून वसनाकात आडवाटे दरूंक वसनाकात ते दळा तुमी म्हजें दायज जावं उरचें नात म्हजें दायज जावं जियेचें जाल्यार उरचें जाल्यार तुमी खोटेपणा मदीं विश्वासी रावा प्रामाणीकपणे रावा तबल तुमी म्हाका म्हजें दायज जावन उरतल्यात तुमचेर हांव दया दाखयतलो तिसऱ्यान देव सांगता देवाची सेवा करतले आनी खरी नातले मदें अंतर कितें म्हण हांव दाखयतलो पळया हांगासर देव आमकां स्पश्टतेन सांगता खोटेपण आदारतली आनी खोटेपण आदार नातलेली हांचे मदें फरक कितें म्हण हांव तुमकां दाखोवन दितां तुमी प्रामाणीकपणे रावल्यार विश्वासपणे रावल्यार मात्र त्या दिसा निमाण्या दिसा निमाणे घडये कोण सारकें कोण समान न्हय म्हणून हांव सांगून दितां देखून कोण खोटेपण करता तांकां पळोवन तुमचें जिवीत बदली नाकात कोण खोटेपण आदार न्ही बरेपण जोडलां वा सुफळ जालें तांकां पळोवन तुमचें जिवीत पाड करून घेनाकात पूण हांगासर देवाचें उतर सांगता तें वाचून तें नियाळण ताचे प्रमाणे जिवन प्रयत्न करा आनी निमाणें देव जाप दिता म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नीत मेळटली सुडका मेळटली म्हज्या नांवाची भिरांत कोणाक आसा तांकां नीत मेळटली सुडका मेळटली देखून आमी कितें करचें तो व्हड पर्यंत आतां देवाची आईन घडी निमाणो दीस ते आमकां कळीत ना केदळां ताची घडी तो केदळां कार्याक देऊन आमकां कळीत ना पूण तो व्हडसर आमी कितें करचें पयल्यान पयलें तुमचो बरो म्हण चिंतचें सोड तुमचो बरो म्हण चिंतचें सोड हेरांच्या पोटापणाचें लेख आमकां नाका
हर एक रीति हंस बरो हमें गेल्ले सारे मुझे सारे चिंचे सोड़ीजे क्या आपको दुसरी कितनी बोरी मन देवान संगल्यार मात्र कलीज जाऊचे बोरें पण वा खोटें पण देवाचे स्टैंडर्ड वापरून संगाचे सोडल्यार आमचे स्टैंडर्ड आमच्या संसाराचे स्टैंडर्ड पळोवन आम्ही सांगूंक जायना देवान आमकां समजोवणी दिजे. दुसऱ्यान हेरांनी आडवटीन वसोन बरें जालें म्हणून तूं ती वाट धरी नाका तुका सांगली न्हय हेर गेल्यात बरें जाल्यात ते तांचे विशीं पूण तूं ती वाट तुका न्हय ती सांगल्ली. तिसऱ्यान घडयेन कोण बरी जाली म्हणलें तूं खबर करूंक वसनाका कोण बरी जाली बरी जावना तो वा तुका पडून वसोंक ना ती खंयच्या वाटेन बरी जाली खंयच्या वाटेन न्हय तें तुका पडून वसोंक ना तांचे विशीं तूं खबर करूंक वसनाका. ही आमचो एक बारीक कश्टांची गजाल आमच्या जिवितांत कोणीय खंय इल्लेशें बरें जालें एक कोणाक बरें चरक्याक बरें काम मेळ्ळें भायर गेलो घर इल्लें बरें जालें म्हणटा आसतना आमी उगस रावन हांव आमी शुभ अर्थ परगटणार पळय आमकां सवंका हो पळय पोर कांय नातलें आतां कशीं आसात पळया आमकां सवंका बरी खबर ती हांगा सांगता देवाचें उतर तें सांगूंक वसनाकात कित्याक तुमकां कळीत ना सक्कड सांग ती कळीत ना बरें जाल्यार संतोश पावा चार जाणांनी सांगून भोवनाकात. आनी उपरांत तूं आनी तुजें कुटुंब देवगुरांतीन वागय तुजें कुटुंब आनी तुजें जिवीत देवगुरांतीन वागोवंक तूं पयलें प्रयत्न कर. तर देवगुरांत म्हळ्यार कितें देवगुरांत म्हळ्यार कितें मणयेच्या पुस्तकान वास्तव अध्याय 8:13 वळ वायट असो द्वेष करचो म्हळ्यार देवगुरांत गर्व आनी अहंकार सोडचो म्हळ्यार देवगुरांत खोटी साल सोडची म्हळ्यार देवगुरांत फडकिरी उतरां हाचे विरोध फडकिरी उतरां सांगची म्हळ्यार देवगुरांत म्हळ्यार ह्या सगळ्यांचो देव द्वेष करता खोटें उतर गर्व आनी अहंकार खोटी साल वायट असो द्वेष हे देव द्वेष करता जाल्यार ती आमी देवा परीस आमी सोलोंक आसा. देखून मगाच्या भावा आनी भयणी देव आशेना तें आमी समर्थन करूंक जायना आमी फटी मारता जाल्यार आमची उतरां फटकिरी जाल्यार आमी ताका समर्थन दिवंक जायना कित्याक देव तें आशेना. आमी आमच्या जिवितांत अहंकार आसा आमीच बरो म्हणून आमी चलता जाल्यार ताका समर्थन दिवंक जायना देवान देव तें कांटाळटा. तशेंच वायट आमी करता आनी ताच्या वयर आमी समर्थन दिवंक जायना हें हांवें केल्लें सारकें वायट केलां जाल्यार तें सारकेंच म्हूण हांवें समर्थन करूंक जायना कित्याक तो देव हें कांटाळटा. देखून देव कितें आशेना तें आमी आशेवंक नजो देव कितें आशेता तें आमी आशेवचें तें जाल्यार सारकें. देखून आमच्या जिवितांत समृद्धी जोडची जाल्यार खोटेपण आनी बरेंपणाच्या मदें फरक सोदून काडूंक प्रयत्न करया कित्याक ती जाणवाय देवा तोंड येवंक जाय आनी ती जाणवाय देव दिता आमकां आनी त्या जाणवायेन बरेंपण सोदया बरेंपण करूंक प्रयत्न करया बरें जिवीत जिया. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जांव म्हण मागात. सर्वेश्वरा तुवें स्थापन आमकां भेटोवंक फरमायला हांयें तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे तुजे सेवेक ही सरपणेची पवित्रीत संभ्रमण आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर ते आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू तुमच्या सवे आसू आमची काळजा उबारुया आमी सर्वेस्पुराते उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवीधर आनी सस्नच्छा देवा सर्व काळी आनी सर्व तय आमी तुका दिनवासूंक फावो
हो कायदो आणि दिसो आणि आमच्या फायद्यासो आमचे दिनवासणीची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आम्ही दिनवासतां जाल्यार ही तुझे समका आणि एक देणे आमच्या दिनवासाच्या प्रार्थना तुझी वडवी बिलकुल सडना तरी असले प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आम्ही तुझे कृपेंत वाढवत वेता देखून सर्ग आणि संसार आणि देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात तांचे बराबर आम्ही तुझे कीर्तन निरंतरी गायता पवित्र पवित्र पवि परांसे सुलिस पुरतो सर्गानी संसार बनला तुझा होई भावा मुसरी तुका जे जे सरस्वरचे नामे तका जे मुसरी तुका जे जे बापा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्व्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची कूड आणि रगत आपले कुशीन कस्मरण सुसूंक वयच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खंयात ही म्हजी कूड तुमचे फसत समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना एक काल घेतली तुका नव्यान तीन वाजलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी खरचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत हें बरोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बाबडता सगट परगतोया बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जिवंतपणासो आम्ही भक्तीपणी उडास करता आणि हो जिवीत असो म्हणतो आणि ही सरपणाची काळच तुका समर्पिता तुझे मुखार येमक आनी तुझी सेवा करूंक आमकां फव केलें देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड नर्ग सेवतले आम्हा समेस्ता पवित्रत्ना वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरोबर सुदरण मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचडले तुमकां मळपळ्यांक फव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आमकां मरये देवाच्या माये सांगाती सांजुजय दिसोपती भग्यम दंदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासूच्या सुगान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावक आमकां फव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजो वरवीं त्यास जेजो संगता त्यास जेजो तय पवित्रत्म्याच्या एकपणात सर्व पदवेदार बापा सर्व बंधनांनी वैभव तो का सासनाच्या सासना आमच्या सुम्याची आज्ञा मनांत धरून आता आम्ही सांगता मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र सांग तुझे रास आमकां येळ तुजी खुशी सरकार जाता खुशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां भगस आनी आमकां काणलें पूण दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार
दय करून ह्या जिवितांत समस्त काय आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सुवर्णदारा जेजू क्रिस्त येणे बरोबशा नात्रिकांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक पुटा सांबाळ. तूं जी येताय आनी रसभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. समयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. एकामेका समयाची शांती वांटून घेवया. देवाची शिळये पळया ही जावन आसा देवाची शेळी. सगळ्या संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेचे जेवणाक पयले आतां आमी सगळीं सुभागी. सर्व पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजांत दोस्कायेन बरो आनी आमचें क्रिस्तेचे वेद गट आनी फळाद एक जावं. आमचें खाण जेवण कशें जिवंत जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावू असले रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालू. वचून येयात क्रिस्तची शांतीन तुमकां धाडता. हे घडये बरोबर बसा. आज ब्रेड आनी कॉफी दिल्या. हेलन पिंटो फळनीर, थॉमस मंतेरो आनी कुटुंब मंजूर, उर्बन मीना मेलरीक मेलरॉय विल्सन पिंटो सुरतकल, कॅरन फेर्नांडीस तलपाडी आनी हेलन पिंटो फळनीर कोणी हांगासर ती आसा जाल्यार देखन मुखार या आनी इमानाची वात घेवंक विनंती करता.
प्रागचा जेजू बळकाचे नोबेल मनशांच्या भुरग्यां सांगात रावचो म्हजो संतोष म्हणटा स्वामी. जेजू मनशांचो इश्ट जावन येयलो सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गुणकर्ण देवीक वयस म्हळें नांव ताका फवो जालें. नेणोऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हण वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. प्रांगसो जेजू बाळक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमची मागणी बाळक जेजू देव बारया मागीर आमी ह्या वेळा प्रत्येक जावनो कॅन्सर पिडे निमती तशेंच विविध अवघडा निमती आस्पत्रेंत दखल जाल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासत जायत्यांनी मागचे पासत विनंती केल्या. क्रिस्तांव तशें दाख क्रिस्तांव भाव भयणी ह्या पुणशेताच्या सर्वदानी पासत मागया जावं पुरो ब्रेस्तराचे वा हेर वेळार विविध गरजांक हांगासर पावतात. स्वयंसेवक जावं पुरो विविध संघ संस्थांची भाव भयणी तांचे पासत मागया. हांगा सर्वस्ते करच्या सर्व याजकां पासत भावां पासत मागा. सांगता आमी मागया हे भगवंत जेजू बाळका तुजी सर्व पदवी आजा पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव देवक कलोलो आसता. तुका पातिरुला मरतिला स्मी संगदये नायक आनी तुज्या बेसांवांनी बर आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी देव सुपोत मनीस चलो नमान मरे कृपेन बरले स्मी तुजे संगता स्त्री अमित तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुजे कुशीचें जेजू. आनी देव सुपोत मनीस जालो नमान मरे कृपेन बरले स्मी तुजे संगता स्त्री अमित तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुजे कुशीचें जेजू. आनी देव सुपोत मनीस जालो नमान मरे कृपेन बरले स्मी तुजे संगता स्त्री अमित तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुजे कुशीचें जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बळका आमचेर वेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बळका आमचेर वेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बळका आमचेर वेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. ये आज पंचा जेजू बळका सारकाळचेर एकाकुळतेचे दिस्त काल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागता. तुजे इतले बिरमोतेन भरले मोबाळ काळीज आमची मागणी स्विकार सुदी आनी इतले आत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. हाड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निराशपण तुजी कुमोकन सवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्रत्व सांगता आमी तुका वर्णूच्या सदां सर्वदा आमेन. बळो जेजूकार गांधीवन सांगता आमी म्हणया ये भोव उदार बळोक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दे केल्ले देवडा उपकारा खातीर आमचे अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुजे ककुळती आमी वर्णयतल्या तूं जावन आसा आमचो देव रसनारणी सांबाळणार. आमची सगळीं पातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या आजपांची म्हाजी मारिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारूं दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी तुजी कळनांतली देवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बळका जेजू आमेन. बाळ जेजूचो आशिर्वाद आमी जोडून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवय रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तर रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान पुरावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तुरावो आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तुरावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्रत्म स्वामी जियेता आनी राज करता सासणाच्या सासणा.